आयज जागतीक महिला दिन सगळे कडेन महिला दिनाच्यो मोठ्या प्रमाणात प्रोग्राम जे आसा विविध प्रोग्राम चालू आसा। कितलेच सत्कार जाता, व्हडले व्हडले फंक्शन जे आसा ही सद्या चालू आसा। आणि अशी सगळी जाता आसतना एक सांग्या वयले एक दुर्दैवाची घटना जी आसा तुमच्या मुखार हाडूं सोदता। हांगा एक मिलू म्हणून एक ती सिनियर सिटीजन ती बायल एकटी जी आसा ही सद्या आमी पळयता की सद्या बाजारांत तशेंच उरल्या परिसरांत ती दिश्टी पडटा। तिका सारको धड म्हाका ती बस स्टॉपार चडशी बस स्टॉपार आसता नाल्यार मार्केटां अशी भोंवता आनी मातशें तिका आदार कितलो आसता खबर नाका, तेगे फॅमिली कशी आसा कितें म्हण ती, पूण ती जी भोंवता तिजी परिस्थिती जर पळयली जाल्यार म्हाका खंय तरी तिका सपोर्ट जो आसा, हेल्प जे आसा हें तिका जाय। आमी व्हडले सोशल वर्कर जे आसा ह्या वाठारांत पयले जे खंय तरी पॉलिटिकल गेन जो आसा हें मेळपा लागून कितले मुखार सरता, पण ही जी मिलू म्हणून एक बायल जी आसा तिका खरें म्हणल्यार आदार जो आसा हे आदार करपाक अजून पर्यंत कोण मुखार सरना। तिजी परिस्थिती म्हणल्यार सांगपाचें म्हणल्यार तिजी पांय जो आसा तो म्हाका फुल्ल एक पांया कडलो भाग जो आसा सगळे कुसले कडेन आसा, फुल्ल कुसला। तिने ते कापेत बांदल्या आनी ती बस स्टॉपार आनी हांगा थंगा कशें करून जगता। तिका जर आतां आमगे व्हडले सोशल वर्कर आसा, दानी जे आसा हेणी जर हिका खंय तरी हेल्प जर केलें जाल्यार तिका खंय हॉस्पिटलांत घालून तिगे जर ट्रिटमेंट जो आसा हो जावपाक शकता। पांय जो आसा हो अक्षरशः इतलो कुसला की तितूंतल्यान उदक जें आसा पांयांतल्यान अक्षरशः उदक जें आसा हें जमनीर पडटा। हांवें तिका इतलें तें पळोवना नासलें, काल हांव तसो चलत गेले कडेन आसतना पयला ती एकटी न्हिदले कडेन आसा आनी तिणें पांयां बांदलां म्हूण हांवें एक सायडीन आसल्याक विचारलें पांयां कित्याक कापेत बांदले म्हणून, तो सांगपा लागलो आनी असो कुसलेलो तो सगळो वास येतालो। मुद्दम विचारपा पडलें की कितें काय म्हणलें, मागीर तो सांगपा लागलो की तिगे पांय जो आसा कुसलो अक्षरशः। आनी कोण येदे व्हडले सगळी समाजसेवक आसा सगळे आसा पब्लिसिटी घेवपाक सगळे मुखार सरता, पण अशी जेन्ना कोणाक खरी गरज आसता ते गरज आसलेल्या मनशाक हेल्प करपाक कोण मुखार सरना। मिलू जी आसा ही खरीच तिका गरज जी आसा ही ती कोणाची लोकांची हेल्प जाय, समाजसेवा जे आसा हेंची हेल्प जाय। म्हाका तर अशें दिसता की समाजसेवक जे आसा हेणी खंय तरी मुखार सरपाची गरज आसा, नाजाल्यार चर्च जी आसा म्हणजे हांगसर चर्च आसा चर्चीन सुद्दां खंय तरी तुमच्या हांगसर डेली प्रेयर जाता, तुमी जर चर्चीक एनाउन्समेंट जर केलो की तिका खंय तरी हेल्प करची म्हणून म्हाका दिसता तुमगे सगळे लोक जे आसा हे मन मोकळेपणांनी खंय तरी हात जे आसा हे फुडें करतले आनी तिका मदत करतले। पूण खंय तरी स्टेप जी आसा ही कोण तरी घेवपा जाय, नाल्यार उरलेले समाजसेवक जे आसा तुमी खंय तरी कोणी मुखार सरपा जाय। तिका मेडिकल जे आसा तिका अत्यंत गरज आसा, तिगे हाल जे आसा हे हाल पळोवपाचे ना। म्हाका कितले मिटर भर तो तिगे ते पांय जो कुसला तिजो वास आसा हो आसा भरभरीत सामको वास येता सामको। उदक जे आसा सगळी बस स्टॉपार सगळे ते पडले कडेन आसा सामके कुसोन ते व्हांवता पांय। केन्ना केन्ना बस स्टॉपार आसता बाजारांत दिश्टी पडटा। सो तिका कोण तरी मदत करची अशें म्हाका दिसता। महिला दिन जो आसा तुमी महिला दिनाक व्हडले फंक्शन करता सगळे करता, कितले जे आसा हांगसर पब्लिसिटी लागून कितले मुखार बरी कामां करता। सो ही जर म्हाका दिसता तुमकां जर तशी पब्लिसिटी जर घेवपाक जाय जाल्यार हिका जर मिलू जी आसा हिका जर तुमी खंय तरी हातभार लावन तिका जर मातशें हेल्प केलें जाल्यार भरपूर बऱ्या पडटलें। आनी जागतीक महिला दिन जो आसा हे महिला दिनाचो मेन उद्देश जो आसा हो खंय तरी सफल जातलो। हे मुद्दम हांव तुमची निदर्शनां हाडून दिता, तुमच्या मुखार हाडून दिता, कित्याक म्हाकाय खंय तरी दिसता की तिका खंय तरी बरे मागपी जे आसा हेणी खंय तरी मुखार सरपा जाय आनी तिका हेल्प करपा जाय। कित्याक तिजी दुर्वेवस्था जी जाल्या, तिजे सगळे हाल जे जाल्या हे हाल थंगसर आमी जेन्ना पळयता तेन्ना पळोवपा सारकी ना तिजे। आतां बस स्टॉप वा बरे लोक मार्केट एरिया जे आसा हांगसर भोंवता, पूण कोणाक दिसना की तिका खंय तरी हेल्प करची म्हणून। म्हणटकीर हे व्हिडियोच्या माध्यमाच्यान हांव
सरकाराक अपील करता, तशेंच उरलेल्याच म्हागे व्हिडिओ जर कोणी पळयता तुमकां सगळ्यांक अपील करता की तुमी जी अशें दाण्यार जी आसा सांगे दाण्यार हांगसरली ती दाण्यार बेणार हे एरियाची मिलू, तिजें मिलू फ्रेंडांडीस अशें नांव आसता तिजें नांव विचारलें ते म्हणटा आपलें नांव मिलू म्हणून. पूण तुमी खंय तरी मदत करची. तशेंच ह्या वाठाराचे बरे समाजसेवक आसात, तुमी खंय तरी मुखार सरचे. चर्च आसा आमची, चर्चीक जर एक मेसेज जर पावयली, चर्चीन जर एक उलो जर मारलो जाल्यार हे इतली सगळी चर्चीची सगळे हांगसर बरे मागपी वांगडी जे आसा, मेंबर जे आसा, हेणी खंय तरी मुखार सरोन तिका खंय तरी आधार दिवचो आनी तिका जे पांय जो तिचो कुसला खंय तरी तिका मेडिकल हॉस्पिटलांत कितें तरी घालून तो बरो करून तिका मातशी जगपाक मुखारलें आयुश्य आसा हें बरें तरेन तिका जगपाक दिवचें. फॅमिली बद्दल म्हाका कांयच खबर ना. फॅमिली कोण आसा, फॅमिलीन तिका सोडून दिला काय कितें बी कांय खबर ना काय, ती एकटी ती. म्हणजे फॅमिली मेंबर जर कोणी आसा तेमकांय रिक्वेस्ट करता हांव की ती जी अशी हांगसर हांगा ती तळमळटा, ती सारकी जेवण ना काय ना, कोण मागीर बाबडे बागी कोणी काळकुटीन तिका खंय तरी कितें खावपाक दिता, कितें ती खाता, कितें अशी गाय उपाशी रावता हे तिजी कांयच पत्तोच ना. म्हणटकीर कोणी फॅमिली मेंबर सुद्दां आसले तुमी बाबा तिजी काळकूट करा आनी तिका खंय तरी मेडिकल फॅसिलिटी जी आसा खंय तरी दिया ताका. नाजाल्यार बरे मागपी हांगसर सोशल वर्कर जे आसा कितले आसा तांकां सुद्दां तुमी मुखार काडून तिका खंय तरी मेडिकल जे तिका हेल्प जाय हें तुमी दिवचें. अशें करता की आमगे सांग्या वयले बरे बरे सोशल वर्कर जे आसा, बरे मागपी जे आसा, जे समाजसेवक जे आसा, पॉलिटिशियन जे आसा, तशेंच आमची चर्च जी आसा ही खंय तरी तुमी हितून मुखार सरतले आनी मिलू जे आसा हेका तुमी हेल्प करतले अशें आशा करता. देव बरें करूं.